थळावे बरोच तेंप मये वाठारांत खण कंपनीच्या बेकायदो वावराक विरोध करीत आसात। खण कामांक लागून तांच्या जिविताचेर वायट परिणाम जाता। शेत जमिनीचे आणि उदकाच्या स्त्रोतांची नासाडी जाल्या। पंचायत वांगड्यांनी थळाव्यांक पुराय तेको दिला खंय। आणि या ग्रामसभेन मोठ्या प्रमाणान जे खाण पीडित जे लोक आसा ते सगळे एकत्रित जाल्ले आणि हो विषय आमी मुळाक खाजन म्हणा किंवा शेतकरी म्हणा गेली कितलीशीच वर्सां आमी सगळ्या पातळीचेर येल्लो आसा। आमचे जेन्ना हियरींग जाल्ले ओपन त्या हियरिंगान सुद्दां हे विशय आमी मांडले, पूण आयज वयर जो आमचो अनुभव आसा तो खंयचीच कंपनी जे नियम सरकारान दिल्ले आसा ते नियम पाळिना आणि म्हणून गांवांतली शेतां पिड्ड्यार जाल्ली आसा, न्हंयो पिड्ड्यार जाल्ल्यो आसा, उदकाचे सगळे सोर्सीस जे आसा ते तेंच्यांनी पिड्ड्यार केल्ले आसा। आमचो एकूच प्रश्न आसलो आणि फाटल्या 15 दिसां पयलीं आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन हो विशय सगळ्यांच्या सुचीर मांडलेलो की आमकां हे सगळे विशय तेंच्यांनी कायमच्या निकालान काडचे, तो पर्यंत हे विशय जो आसा मायनिंगाचो तो स्थगीत दवरचो म्हणून। आयज ग्रामसभेनूय तोच ठराव वयर उखलून धरलेलो आसा की जो पर्यंत हे शेतकाराचो विशय आसूं किंवा ग्रामस्थाचे विशय आसूं ते जो पर्यंत ते क्लियर जायना तो पर्यंत मायनिंगचे कसलेच ऑपरेशन सेजा आसूं किंवा ती साळगांवकर कंपनी आसूं हे ताबडतोब बंदूच दवरूंक जाय। बंद दवरल्या शिवाय ह्यो कंपनी जागो जावच्यो ना। कित्याक तर आयज वयर पळयत आसा तेंचें कामूय चालू आसता, मागीर ते लोकांक कोर्टान घालता आनी लोक तुमी झगडा मागीर आनी ते भुरगे जाणटे जाले तरी जाले केसी चालूच उरता। पूण आमचें नुकसान करून आमकां वयल्यान कोर्टाक मागीर फावटी मारची पडटा। म्हणून आयज जे डिसिजन घेतला हांव सगळ्या ग्रामस्थांचें अभिनंदन करता की तेंच्यांनी ह्या डिसिजन आयज ते जागे जाल्ले आसा आनी आमी फाल्यां सगळे शेतकार सुद्दां ह्या धडक मोर्चान सहभागी जातली। आयज आमचे मय पंचायती ग्रामसभा आसली आनी आमी 9 पॉयंट मांडलेले। जे 9 पॉयंट मांडले ग्रामपंचायती कडेन मांडलेले आसा आनी जी एक्टिविटी सावगांव कंपनी पळय इल्लिगल आसा ती सगळे दाखोवन दिल्ले आसा आनी ज्यो गोश्टी ज्यो इल्लिगल भायर आसा आनी करूंक जाय त्यो कंपनीक सावगांवाक पंचायतीक दाखयल्या आनी सकाळी आमकां आश्वासन दिलां सरपंचान की सकाळी तांकां नोटीस करता आनी स्टॉप करता म्हणून। आमकां सगळो विश्वास आसा पंचायतीचेर आनी आमी ग्रामस्थ म्हणून आमचे मयेचे सगळे सरावंडिंगूय आमकां सपोर्ट करपाक जाय, कारण जी कंपनी 50 वर्सां चलोवंक गेल्या ती बऱ्याक सगळ्या गांवांक सफर जाय ज्यो गोश्टी जाय त्यो करूंक जाय। त्यो गोश्टी केल्यार त्यो कंपनी चलतली। जर त्या गांवांक करी ना कांय जाल्यार कंपनी ती चलची ना आनी हितून आमचो ठाम आसा मया पंचायतीन ह्या मयेचे ग्रामस्थ। तुम्ही आता इतके महिने झगडटाल तुमच्या फुलफील जातलेशें दिसता तुमकां? आमकां जातलें, कारण ते फुलफील करचेच पडटा। तुमकां खबर आसा जेन्ना गांव खंयचो उठटा खंयचो आयज मया उठतले, आयज आमी कितें स्टार्ट केल्ल्या आतां टोटल मया उठतले। जेन्ना मया उठतले तेन्ना एक हांकां कितें तें कळटलें, कारण ज्यो आमी फुलफील केल्ल्यो आसा कॉन्टेक्ट सिस्टम नाका आमचे टिपर घेवचे, जे सरावंडींग कितें आमचे बेनिफीट आमचे सगळ्यांक दिवचे, जसो चौगुलो दितालो तश्यो तेंच्यांनी दिवच्यो की आमकां परत सांगितलं आमी कॉन्टेक्ट सिस्टम आमकां नाका, कारण 50 वर्सां मायन चलोवंक गेल्ल्या ती ह्या फुडें जी कंपनी आसा तेणी विचार करूंक जाय जी आपणाक गांवतणी जोडून व्हरपाचें ना, गांवांकूय जोडपाक कितें तरी गांवांकूय कितें दिवंक जाय। जर तेंच्यांनी बाराणे जाल्यार चाराणे आमकां मोडूंक जाय, हो कायदो आसा। मेजर इश्यूज आयले ते साळगांवकर मायनिंग कंपनीचे आयले, जे एम्प्लॉयमेंटाचे जावं ट्रकाचे जावं डिस्पेन्सरीज हे विशय आयले आनी तेजेर बरे चर्चा जाली आनी तेजेर आमी व्यवस्थीत विशय आमी हाताळ्ळे आनी लोकां पर्यंत आमी हे मेसेज पावली की जशे साळगांवकर मायनीन आपले नॉर्म्स पाळूना तशेंच आमी तेंच्या बरोबर आमी लोकां बरोबर रावतले आनी मायनिंगाक आमी फाल्यां एक नोटीस काडपाची आसा। सेकेंड इश्यू जालो तो आमचो हातुर्ली हांगासरलो स्मशान भुमीचो जालो, तोय बीन आमी विशय बरो आमी लोकांक आमी सांगलें की आमी तुमच्या बरोबर आसा आनी तो विशय आसा तो फाल्यां आमी इन्स्पेक्शन बुधवार दीस आमी इन्स्पेक्शन करपाक वचो 11 आनी तें इन्स्पेक्शन करून आमी रोखडेच तांकां लोकांक आमी तेज्या आन्सर दितले कितें आसा पळय तो। आनी तिसरो जो विशय आयलो तो आमचो हेजो विशय आयलो की साळगांवकर कंपनीन एम्प्लॉयमेंटाचो एक विशय जालो। ते एम्प्लॉयमेंट क्रिएट तेंच्यांनी बरोबर करचें आनी सरावंडींग जे इफेक्टेड एरियाज आसा तांकां पयलीं प्राधान्य दिवचें आनी तें प्राधान्य तांकां दितलें म्हणून आमी संपूर्ण आमची जी पंचायत बॉडी लोकां बरोबर ठाम रावली आनी तो आमी विशय वेवस्थीत घेतलो जेणे करून आमचे जे गांव आसा तांकां जॉब मेळटले आनी तेंची वेवस्था बरोबर जातली। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी मुजेब शेख।